कथेचे नाव जावन आसा आर्टिस्ट. 2 वर्सां जायत आयिल्ली चित्रकलेचो 4 वर्सांचो डिग्री कोर्स केल्यार, पूण अजून शिक्षणाक फावोसो जॉब मेळूंक नासलो. कितलीं सपनां आसलीं राजा रविवर्मा, दलाल, नावेलकार, केरकार जातलो म्हूण. नाच तर मकबूल फिदा हुसेन तरी जातलोच, चित्रकार सो दिसचो म्हूण केस लेगीत अस्तव्यस्त वाडयल्ले. तेच केस सांबाळपाक आतां जड जाताले. स्वताचे चित्रांचे प्रदर्शन लेगीत भरोवपाक हांव अपेक्षीत थारिल्लो आनी घडची फाटीक लागिल्ली. म्हणटाली हे चित्रकाराचे खूळ मनांतले काडून उडय रे बाबा, आनी खंय तरी वेळना कोणूय फॅक्टरीन कामाक वच. बॉक्सांनी बाटल्यो भरपाक अक्कल लागना. अशे तरेची आनी कितलीशीच मुक्ताफळां आयकून हांव चित्रकार सोडून विचित्रकार जावपाच्या पावंड्यार पाविल्लो. ते दीस अक्षय तृतीया, 3.5 मुहूर्तांपैकी 1 मुहूर्त. निर्णय घेतलो, केस मुळा सकट टासले आनी जीव दिवपाक 25 किलोमिटर पयस आमोणे पुलार गेलो. रातची 8:30 म्हळ्यार येरादारी कमी जाली. पुलाच्या कडेक एक शेड आसा, थंय हांव बसलो. बॉल्सान हात गेलो, हाताक वॅक्स कलर्स लागले. ते घेवन हांवें म्हजे एक नवें रूप शेडीन भितर चित्रायले. अर्दवर त्या वावराक गेलो, दोळे धापले, उंच श्वास घेतलो, मनातल्या मनान घालीन लोटांगण म्हळे, पॅन्ट फापरून उबो रावलो. आनी तेन्नाच म्हजी नदर पुलाच्या सुमार मध्याक शुन्यात नदर घालून उबे आशिल्ल्या तरणे बांड अल्ट्रा मॉडर्न चलयेचेर थिरावली. पुलार घातिल्ल्या सरकारी लायटी उजवाडान ताचो मुखवटो उजळून उठ्ठालो. खिणांत जीव दिवपाचो हांवें प्लॅन मातसो डिले केलो आनी परत थंयच बसलो. आनी बॉल्सान हात घालून वॅक्स कलर्स भायर काडून म्हाज्या चित्राच्या कडेक ताचें चित्र चित्रीत करपाक लागलो. ह्या कामाक 1.5 वर गेलें कारण ते म्हज्या परस 3 पटीन सोबीत आशिल्ले. चित्र सोंपता म्हळ्यार ते चली पुलाचे धडेर उबे रावले, अर्थात जीव दिवपाक. शाहरुख खाना वयर धांवत वचून हांवें ताका फाटी ओडले. ते जीव दिवपाक उतावीळ जाल्ले, कशेंच आयकना जाले. त्याच भरान हांवें ताचेर एक सणसणीत फुलयले. ते सरशी ते मुरमुख्यांनी रडले आनी म्हज्या गोपांत रिगले. आनी ते दिसाच्यान ल्हव ल्हव आमच्यो घाटी भेटी वाडपाक लागल्यो. चित्रकार आशिल्ल्यान हाचे पयलीं खूब चलयो जिवितांत आयिल्ल्यो. एक एकदां ताचें विचित्र वागप म्हाका खटकतालें. खंयची तरी गजाल ते म्हजे पासून लिपयताले. एक दीस सांजेर ताका एका तवनास टायप तरणाट्या वांगडा हांवें गाडयेन भोंवतना पळयले, पूण तो तवनासी पूर कोण हे विचारपाचे धाडस जाले ना. एक दीस ताचे गाडयेन आमी दोगांय आंबोले घाटार गेलीं. ताचे कडेन बरो तो म्हारग आयफोन म्हणटा तो मोबायल आशिल्लो. त्या मोबायलान हांवें ताचे निसर्गरम्य फोटो काडले. ताका ते खूब आवडले. प्रिंट काडून घे म्हण ताणें आपल्या मोबायलांतले मॅमरी कार्ड काडून म्हज्या हातान दवरले. राती घरा आयलो, बापोल भावाचो लॅपटॉप हाडलो, फोटो लोड केले, नाका आशिल्ले डिलीट केले आनी जे जाय ते कडेक काडून एका फोल्डरान दवरले. मॅमरी कार्ड रिकामे केले. त्याच खिणाक एक धूर्त विचार म्हज्या मनाक शिवलो. लॅपटॉपाचेर डेटा रिकवरी सॉफ्टवेअर लोड आशिल्लोच. ह्या सॉफ्टवेअराचें खाशेलेपण म्हळ्यार 2-1 वर्सां पयलीं डिलीट केल्लो डेटा लेगीत सहजासहजी परत पळोवपाक मेळटा. आनी जें हांवें पळयलें तातूंत म्हजी न्हीद सामकी निवळ्ळी. विवस्त्र अवस्थेन सोऱ्याचे धुंदेन नाका त्या एंगलांनी ते आनी तो तवनासी रंगरंगयाळे खेळ खेळटाले. म्हणजे हे प्रकरण खूब वर्सां पयलींचें आनी देखूनच ते आतां ह्या सगळ्याक कंटाळून वा घडये तो तरणाटो ब्लॅकमेल करता जायत म्हूण त्या दिसा आमोणें पुलार जीव दिवपाक गेल्ले. सगळे कुवाडे सुटले, पूण आतां ते म्हजेर मोग करताले. तशें सांगपाक घडये फाटी फुडेंय जाताले, पूण ताच्यो आंतरीक मानसीक भावना म्हाका खूब कितें सांगून वताल्यो. एक दीस हांवेंच विशय काडलो, सायबा लग्न केन्ना जातलें गो. ह्या प्रश्नार ताणें म्हाका आपली धड बरी दास्तान सांगली. कशे तरेन सान पिरायेर आपल्या हातान चुकी घडत गेल्यो, कशे तरेन तो तवनास आपल्या जिवितांत आयलो, कशे तरेन ताणें आपल्याक यूज आनी अब्यूज केले, कशे तरेन ताणें आपल्या बापाक जिवो मारपाची धमकी दिली, कशे तरेन आपल्याचो मानसीक छळ केलो, कशे तरेन हे कशे तरेन सोंपलेच ना. ताका स्टॉप करपाक हांवें म्हळें, समज
ताका जिवो मारल्यार? हे प्रश्न सुटावे जातले? हो म्हजो प्रश्न आयकना फुडें ताणें हयकारान मान हालयली आनी ते परत म्हज्या गोपांत रिगले. हाकाच तर स्वर्ग सुख म्हणटा दुसरें कितें? प्लॅन केलो, इंटरनेटार बसून वेगवेगळ्यो क्लुप्त्यो सोदून काडल्यो, एक फायनल केली. तेन्ना क्रायम पेट्रोल लागनाशिल्लो, तेन्नाची गजाल. थारायल्ल्या हिशोबान ते आनी तवनास तरणाटो तांच्या फार्म हावसान गेली. हाणें ताका न्हिदेच्यो गुळयो घालून येथेच सोरो पिवयलो, न्हिदयलो आनी हांवेंच उपरांत थंय वचून त्या चलयेचो स्कार्फ घेवन ताचो गळो आवळ्ळो. तो मेलो तसोच ओडीत ताका भायर हाडलो. रातची 2 जाल्ली, सगळ्यांत सामसूम. मडे म्हज्या फाटीक बांदले, मोटरसायकलीचेर बसून हांवें कीक मारली आनी फाटल्यान ते बसले टिब्बल सीट. मदीं मड्याक बसून हांवें आमोणे पुला कडेन कूश केली. तुमी विज्युअलायज करा, हांव चलयतां, मदीं मडें म्हजें म्हाका बांदलां ताका आनी फाटल्यान ते बसला. हाडश्यांतल्यान हांव अदी मदीं फाटी पळयतालो. ते SMS करीत आशिल्ले, तेन्ना वॉट्सएप नाशिल्लो. एकदाची पुलार पावली, हांवें ताका सोडयलो. धास्त करून तो जमनीर कोसळ्ळो. हांवें तकलेक आनी ताणें पांयाक धरून दोगांयनी फोर्स लावन एकदांचो ताका पुला वयल्यान सकयल शेवटिलो. ते दिसा कळ्ळें रे बाबा, मड्याक 4 जाण कित्याक लागता ते. आंग सगळें दुखताले, सगळीं हाडां खिळखिळी जाल्लीं. घस्स करून आवाज जायना फुडें म्हज्या काळजान पयलेच खेप धस्स जाले. मर्डर केल्लो हांवें, मर्डर एका चेडवाक लागून. खून, म्हाका म्हज्या कुकर्माची लज दिसपाक लागली. ते चलयेक वेंगेन घेवपाक हांवें म्हजे दोनूय हात मुखार सरसायले. ताका त्या खिणाक म्हाका कडकडून वेंग मारपाची आसली कारण आंगान कोपरो भरिल्लो. पूण ते म्हाका फाट करून हाताच्यो घडयो घालून उबे रावले. हांवें ताच्या खांदार हात दवरलो, ताणें तो झिडकारलो आनी 4 पावलां मुखार गेले. इतल्यान एक बुलेट आयली, म्हाका घाम फुटलो. बुलेट घेवन एक हँडसम तरणाटो आयिल्लो. हे गेले आनी दोशी पांय घालून ताच्या फाटल्यान घट्ट वेंग मारून बसले. तो हँडसम म्हणपाक लागलो, थँक्स ड्यूड, यू प्ले इट वेल, इट वॉज प्लॅन गेम. हांवें चलयेक म्हळें, ए आय लव यू. ते विचारपाक लागले, डीड आय हॅव सेड दॅट आय युज्ड यू. बुलेट स्टार्ट मारून तो ताका घेवन गेलो. आनीक कोणी थंय पावचे पयली हांवूय पुला वयल्यान निसटलो, घरा आयलो. आयज वेर आर्टिस्ट आशिल्ल्यान कितलेशेच जाणांक खेळयल्ली, कितलेशेच जाणांक युज्ड केल्ली, पूण आयज हांव स्वता दुसऱ्याच्या हातांतलो साखरेचो बावलो जाल्लो. मोगान आनी दुडवांच्या आशेन हांव कुड्डो जाल्लो. आनी नेमको होच फायदो त्या चलयेन उबारलो. दोळ्याक दोळो लागलो ना. लॅपटॉप चालू केलो, इंटरनेट कनेक्ट केलें आनी ते रिकवरी फोल्डरांतले ते चलयेचे ते विक्षिप्त विवस्त्र वेगवेगळ्या अँगलांतले फोटो त्या तरणाट्या बरोबरचे एका ब्लॅक वेबसायटीचेर अपलोड केले. आनी तेन्नाच म्हज्या मनाक शांत मेळ्ळी. ह्या चलयेन फाटले 6 महिने म्हजे फुकटचे उडयल्ले, कॅशूय परतून वाडिल्ले, आर्टिस्टचो परत दिसपाक लागिल्लो. न्हिदपाक गेलो, 4 दीस घरांतल्यान भायर सरलो ना. हे 4 दीस टीव्ही पळोवंक ना, पेपर वाचूंक ना, मोबायल स्विच ऑफ केल्लो. सकाळीं फुडें दारांत पडिल्लो पेपर उबारलो. हेडलायन्स पळोवन म्हाका घाम फुटलो. शारांतल्या नांवांकीत वेपाऱ्याचे एकुलते एक तरणाटे धुवेन आमोणे पुला वयल्यान उडी घेवन आत्महत्या केली. हांव फुडें वाचपाक लागलो. ब्लॅक वेबसायटीचेर उजवाडिल्ल्या फोटवांचे लजेन ताणें जीव दिला असो अदमास पुलीस यंत्रणेन बांदला. 2 दिसां पयलींच त्या चित्रफितांतल्या तरणाट्याचे मडे त्याच पुला खाला मेळिल्ले. विशेश बाब म्हणल्यार मयत चलयेचे वॅक्स कलरान रंगिल्ले चित्र पुलाचे शेडीर दिसून आयला. त्या चित्राचे कडेन आनी एका केस ताशिल्ल्या तरणाट्याचे चित्र चित्रायल्ले दिसून आयला. पुलीस यंत्रणा त्या चित्रांतल्या तरणाट्याच्या सोदांत आसा. पुलीस यंत्रणेन असो अदमास बांदला की त्या चित्रांतल्या तरणाट्याने त्याच पुला वयल्यान उडी घेवन आत्महत्या केली आसूं येता. आयज ना फाल्यां त्याय तरणाट्याचे मडे सापडटले.
जमिल्लो सगळो समुदाय मात चित्र काडटल्या चित्रकाराची तोंड भरून तुस्त तोखणाय करतना दिसताले. प्रस्तुत चित्रकारान मुखार येवचो असो उलो चित्रकलेतल्या जाणकारांनी मारला. चित्रकलेचो अविष्कार म्हणून लोक ते चित्र पळोवपाक गर्दी केल्ल्यान पूल येरादारी खातीर 2 दीस बंद दवरून जणू चित्रकलेचे प्रदर्शन मांडला. इश्टानो, ही काणी हांगाच सोंपता. कथा तुमकां आवडली जाल्यार आमकां मुजरत तुमी कमेंट्स करून कळयात. देव बरें करूं.